बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सकाळची भेट म्हजे जेजू, आयच्या दिसाची सगळी म्हजी चिंतना उतरां आनी कोन्य कोश्ट आनी संतोश हांव तुज्या बरोबर सर्गींच्या बापाक भेटयता. आंकवार मरीच्या काळजा वरवीं सगळ्या मनशाच्या थारोना खातीर क्रिस्तांवांनी सगळ्या मनशां मदें मोग आनी एकवट वाडचे खातीर आनी पवित्र सभेच्या सगळ्या गोरजां खातीर आमेन. सतमंता देवाक, सोर पदवेदार बापाक, सरकार आनी प्रितमेच्या रोसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सम्यांक तो पवित्र आत्म्या वरवीं कोरपे सांबाळलो. आंकवार मरेत हांव जल्मलो. पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले. ताका खुस्सात सोडलो. तो मेलोन ताका निखिपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो. तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो. स्वर्गात चडलो. सोर पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. दुयेंतां जिवी आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सतमंता पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्ताचो एकठार, पातकाचें भोगसणें, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. Sorgice raz, tolohitai, aż bordiacia sagata, vinotikor, amce basun, Santa namozo kori, ami pordeshi. Chakalo kahantli amkahani vari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkahani vari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkahani vari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkahani vari. Santa namozot kori ami pordeshi. Patka chakalo kahantli amkahani vari. E pagivonte ana sorgince raz tolohitai aż bordiacia sagata vinotikor amce basun. Namosot kori ami pordeshi. Patka chakalo kadli amkahani vari. Santa namosot kori ami pordeshi. Patka chakalo kadli amkahani vari. Santa namosot kori ami pordeshi.
Patkachakalokanli amkanivari. Santa Namo Zotkori Ami Pordeshi. Patkachakalokanli amkanivari. E Bhagivonti Ana Sorgi Cheras Toloitai Ashbor Vyacha Sagata Vinodikor Amche Pasun Santa Namo Zotkori Ami Pordeshi. Patkachakalokanli amkanivari. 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 E Bhagivonti Ana Sorgi Cheras Toloitai Ashbor Vyacha Sagata Vinodikor Amche Pasun Santa Namo Zotkori Ami Pordeshi. Patkachakalokanli amkanivari. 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 Santa Namo Zotkori Ami Pordeshi. Patkachakalokanli
लोकांतली आमकां निवारी. हे भागिवंती आना सोर्गीचे राज चलोयताय आशबोरव्यांच्या सांगाता विनोदी कोर आमचे पासून सांताना मोजत कोरी आमी परदेशी. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. सांताना मोजत कोरी आमी परदेशी. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. सांताना मोजत कोरी आमी परदेशी. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. सांताना मोजत कोरी आमी परदेशी. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. सांताना मोजत कोरी आमी परदेशी. पातकाच्या काळोखांतली आमकां निवारी. हे भागिवंती आना सोर्गीचे राज चलोयताय आशबोरव्यांच्या सांगाता विनोदी कोर आमचे पासून. मागणे बगयोन थानांक येवनोंत वंती सांताना तुका उलो मारतल्यांचे चुचुरे करतले आनी उपद्र्यांक सांपडलेल्यांचो मोग करतले. माई म्हज्या विघ्नाच्या बरान चेपोवन हांव तुज्या पांयां पडटां. ल्हानविकायेन मागून तुजे लागीं ह्या गोरजेच्या वेळार तूं म्हाका पाव. पळय माये हांव पडलां तो आनी तुज्या आसऱ्या काले वेळार तूं म्हाका घे. तूं व्हरतताय मायेक देख आनी नमुनो क्रिस्तांव गोराब्याची. चडशे गूण जे तुज्या गोराब्यांत वसतलेच तेच आमच्या गोराब्यांत वस अशें कर. मोगो बायले मोदें अडचण्यार कोडेनी सोंसणीकाय. भुरग्यांक बरी रीत रोवीस. वावराचो मोग देवाचो मोग आनी भोक्तीपणाची आपुरबाय. आनी चडशे गूण जे गोराब्याक करतात ह्या संवसारांत सुखेस्त आनी देवाक मानतात तसले. म्हजे मागणे आनी गरज घाल तुजे दुवे भाग्यवंत आंकवारी मारी मुखार आनी तशेंच तुज्या नातवा जेजूच्या सिंहासना मुखार मेवच्याक बरो फोड. हांव आतां मागता ती गरज म्हाका मेवसो ताची पाट सोडूं नाका. तुका जाय ते ह्या वेळार माग. पूण सोगता आदी मेळून घे म्हाका भाग एका दिसाक पावच्याक स्वर्गार. तुज्या आनी मारयेच्या आनी सोमे सांताच्या सांगाता सासणाच्या सासणांक देवाक वाकांच्याक. आमेन. हे बोरवे सांताना वयांक वार मारयेची जिवर्तत आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेळशी कर. हे बोरवे सांताना वयांक वार मारयेची जिवर्तत आमचें जिवीत आमचें अमृत आनी आमचो बोरवांसो. विनोद कर आमचे पासून आनी आमी मागता ती गरज आमकां मेळशी कर. हे बोरवे सांताना वयांक वार मारयेची जिवर्तत आमचें जिवीत
आमचे अमृत आनी आमचो बोरवासो. विनोद कोर आमचे पासून आनी आमी मागता ती कोरोस आमकां मेलो शिकोर. पचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सुरवातीक सगळी उबी रावया, गायन घेवया. A9 पेज 4. Talo upaneyan, mapagputak miya, ngayon koruneyan, deva mo gagayan. Talo upaneyan, mapagputak miya, ngayon koruneyan, deva mo gagayan. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. तुका जेजू करपा दिवं. आयचे मीस भेटयला संपलेल्या मिलाग्रीन फेर्नांदीस हे भयणीक संपल्या 3 वर्सां भरता आनी त्याच बरोबर संपलेल्या मतायस पिंटो ह्या बाबाक 2 वर्सां भरता. देवान तांची काकलूत करून सर्गींच्या राज्यान तांकां घेवंक ह्या मिसान मागता. आयज वाडदीस समोर रमता तांचेय पासत हांवें मागता. कॉन्स्टान्सियो डिकोनांव आमचो ऑल्टसवर आयज आपलो वाडदीस समोर रमता. ताचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसान मागता. दुसरीं भाव भयणां आपलो वाडदीस हो काजाराचो दीस मनयतात. तांचे सगल्यांचे देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसान मागता. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून कश्टावतल्या सगळ्या भावां भयणींचो उगडास करता. जावं आमच्या गोंयांत जावं भारतांत जावं संवसारभर जीं कश्टावतात देवान तांकां सगल्यांक पेकोवणी दिवंक ह्या मिसान मागता. आमच्या गांवचीं जीं परदेसान आसात शिरकोल्यान तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद ह्या मिसान आमी मागता. आमच्या जोण्याकल्याची मागणी ह्या मिसा बलिदानांतल्यान बापाक उबारुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमचे सवे आसूं. हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळजांतान दूख दवरतल्यांक बोगसणें दिवच्याक तुका बापान धाडला. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर. तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय. क्रिस्ता काकलुतकोर क्रिस्ता काकलुतकोर. आमचे खातीर विनोदी करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय. सोम्या काकुतकोर सोम्या काकलुतकोर. सोर पदवेदार देव आमची काकूत करो आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवंक. आमेन. प्रार्थुया. देवा तुजेर पातयेतोल्यांक तूं सांबाळटाय. तुजे विणें कितेंच पवित्र न्हय कित्याकूच मोल ना. ओदीक ओदीक तुजी काकलूत आमकां दाखय आनी आतांच तो आमचें काळीज सदांकाल तोखतल्या देण्याचेर दवरच्याक सोरतल्या वस्तूंचो ह्या जिवितान फावो तो उपयोग करून तूंच आमकां वाट दाखय आनी तेच वाटेन आमकां चलून व्हर. हें आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव
पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनांक आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. दीस आनी रात थांबून आसतना म्हज्या दोळ्यांतली व्हांवतात दुकां. म्हजे पोरचेचे आंकवार दुवेचेर भयंकर नोश्ट आयला. ती एकदम घायाल जाल्या. रानांत वनांत वचोन जाल्यार तलवारीन मेल्ले मनीस थंय पडलेले आसात. शारांत वचोन जाल्यार लोक थंय बुकेन वळवळटा. प्रवादी आनी याज्ञीक पर्यान देसांत भोंवतात फिरतात. कितें करतात तेंच नकळत. तुवें जुदाक सारकोच पयस केलोय काय? तुज्या आत्म्यांक सियोनाचो कांटालो येता काय? कित्याक म्हूण तुवें आमकां इतलो मार दिलोय की बरी जावपाचो आनीक आमकां बोरवासो ना? सवस्कायेक आशेतेल्याव पूण बोरवें कांयच आयलें ना. बरी जावचो वेल पावलो काय म्हूण पोलेताल्या पूण आमचेर आयलो थरथरो. सर्वेस्परा आमचें खोटेपण आनी आमच्या पुर्वजांचे गुन्यांव आमी ओळखून घेताव. खरेंच आमी तुजेर आड पातक केला. तुज्या नांवा खातीर आमकां सोडून दिवं नाका. तुजे मोहिमेच्या शिवासनाचो मान उबोव नाका. आमचो उगडास कोर. आमचे कोडे केल्लो कोरार मोडूं नाका. राष्ट्रांच्या कुड्ड्या देवा मदें कोणाक तरी पावस घालूंक पदवी आसत? वो मोलबाच्यान आपशींच पावस घालूंक जाता जायत? तूं एकलोच हें करताय न्हय गा सर्वेस्परा? देवा आमच्या, तुजेरूच आमचो विस्वास. कित्याक हें सगलें तूंच कोत्ताय. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. पोतून म्हणुया. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. आमच्या पुर्वजांचो अपराध आमच्या माथ्यार घालूं नाका. बेगोबेग तुजी कोणवालाय आमकां दाखय. आमी पोले जाल्याव एकदम दोलदिरी. जबाब. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत पाव आमकां देवा आमच्या सोडवणारा. आमची पातकां बोगोस सर्वेस्परा. तुज्या नांवा खातीर आमकां निवार. जबाब. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. कैद्यांचें रुदन पावून तुजे मुखार, जांचेर मरणाचें फडमण पडलां, तांकां तुज्या बावल्याच्या बोळान निवार. जबाब. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. पूण आमी तुजी परसा तूच चोरवाक व्हरताय त्यो शेलयो. सासणाच्या सासणाक तुका दिनवासतल्याव. पिणकेचे पिणकेंत तुजी वाखाणणी करतल्याव. जबाब. तुज्या नांवाचे व्हडविके पासत आमकां निवार सर्वेस्परा. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. बी देवाचें उतर आनी जेजू तो वंपी. जाका तो मेळटा तो सासणाक तोखता. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक जय जय. सर्वेस्पराक
सोय सोय. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. लोकांक धाडटूच जेजू घरांत भितर गेलो. आतांच्या शिसांनी ताचे सोशी येवन म्हणलें, शेतांतल्या नेराची वेपारीची समजणी आमकां दी. ताणें परतीपाडून तांकां सांगलें, बरें बी वोपता तो मनशाचो पूत. शेत मुणगे संवसार. बरें बी म्हणल्यार राजाचीं भुरगीं. नेर नोश्टाचीं भुरगीं. नेर वोपलो तो दुस्मान देंवचार. लुणेचो काळ संवसाराचो शेवट. लुंवपी देवदूत. जशें नेर एकठांय करून उज्यांत लासतात तशें संवसाराच्या शेवटाक जातलें. मनशाचो पूत आपल्या दुतांक धाडटलो आनी ते ताच्या राज्यांतल्यो सगल्यो वायट देखीच्यो वस्तू आकोट्यो करुन्यो करतल्या मनशाक जमयतले आनी उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय सगळीं रुदोन करतलीं आनी दांत किर्लायतलीं. तेन्ना बरीं मनशां आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्यावरी परचोळटलीं. आयकूंक कान आसलोल्यांनी आयकुचें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वखाणी तुका क्रिस्ता. बरीं मनशां आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या वरवीं परजळटलीं. आयज आमी परब करता सेंट आल्फोन्सा. ही पयली वस्तोरी भारत देशाची बागेवंत जाली. बेनेडिक्ट पाप साहेबान 2008 वर्सा तिका बागेवंत म्हूण परगटली. तिच्या जिवीत 4 वण्टी भितर आसले कोवेंतान. पूण जायते कोश्ट भुरगेपणांत तिणें सोंसून आयली. 3 वर्सांची आसतना तिचो बापूय तिची आवय सोंपली. आपणाचे मावशेशी तिका दवरली आनी ती ल्हान आसतना वाडली. मागीर रोखडेच तिका ल्हान आसतनाच एक्झिमा जालें. आख्खें तिची कूड जायती स्कीन डिजीज हे एक्झिमा जाले. बरी जाली मागीर. 13 वर्सांची आसतना ताची घोची ताका 13-14 वर्सां काजार करूंक सोदतालीं, कित्याक ती सोबीत रुपान आसली आनी हें तिका नाका आसलें. हीच आपुणूच वेता आनी उज्याच्या कोळशान आपले पांये दवरताच आनी उलपायता आख्खे. आनी हें ताका जिवीत भर तिच्या जिवितान हें उणेपण हें कशें जाता, दूख जाता, ती सदांच तशी उरता हे घावे पांयांक. उपरांत कॉन्वेंतान ती वेता. कॉन्वेंतांत जायते दूख सफरींग तिच्या सोबेंक घडटा. तिका ल्युकेमिया TB हें दुयेंसूय जाता, ट्युबरक्लोसीस. आनी हें मोगान ती सोंसताली म्हणटा, सायबा जेजू म्हाका आनीक कोश दी सोंसूंक, म्हाका बोळ दी, कित्याक जितले हांव कोश सोंसता तुज्या कोश्टांनी हांव वांटो घेतां जेजू. बाबडीनो ही सोंपल्या उपरांत थोडो लोक तिच्या मरणाक येता पयलो. पूण वरोस जाल्या उपरांत वर्साच्या मिसाक सेंट मेरी श्रायन कोटायम हांगासर जायतो लोक ओजारांनी येता. कित्याक थोडीं जाणां जायतीं जाणां मागतालीं तिचें सवें आनी तिच्या लागीं विनोदी करताले, मिलाग्री घडटाल्यो. जायतो लोक ह्या वर्साच्या मिसाक शिमित्रीन येता. एक पिलग्रिमेज सेंटर कसो जाता तिचो फोंड.
आनी भाव भयणीनो जायत्यो मिलाग्री तिचे सोबेन घडटा. जी जायते आपल्या जिवितान कोश्ट सोंसताली दुसऱ्यांच्या कोश्टांक आतां एक नमुनो कसो आदार दिता. बिशप सेबस्टियन केरला गांवचो एक मिलाग सांगता तिच्या वळेन घडली ती. एक म्हणटा भुरगो आसलो ताचे पोत्ते पांय आसले आनी हो मुस्लीम आसलो. ताचे आपयता तो आनी म्हणटा तुजे पांय पोत्ते कशे. आनी तो म्हणटा आपणाक चल मानसान. तो आपणाच्या बोल्सांतलो एक रेजीस काडटा जो आल्फोन्साचो एक वर्साचो ताजेशी रेजीस आसलो आनी तो काडून ताजेशी दिता. आनी तुजे धाकटुले आल्फोन्साचे मागणें आसलें हें म्हूण म्हणटा ताका. आनी तो म्हणटा आपूण मुस्लीम हांव कसो मागणें करतलो हें. आपणाक ना. तो म्हणटा देव पदवेदार तुका बरो करतलो तूं मागणें कर. घरा येता आनी मागणें करता. एक पावो ताचो बरो जाता रोखडोच. उपरांत थोड्या म्हयन्यांनी ताचो बापूय ह्या बिशप सेबस्टियनाची परतून येता आपल्या पुताक घेवन. आनी हो वळखता ताका हो भुरगो जाका ताणें रेजीस दिल्लो तो. आनी हो बापूय सांगता आमी एक पावो बरो जालो म्हणून हें मागणें तुवें धाकटुलें दिल्लें तें करीत रावले. दुसरोय पावो ताचो बरो जालो. आनी हें सेंट आल्फोन्साच्या विनोतीन तें घडलें. भाव भयणीनो ज्या मनशा सोबें जायते दूख कोश बाले खोंती आसले हुस्के आसले त्या मनशाक देव आपलो नमुनो करता. आमी क्रिस्तांवाचे भाग्यवंत जाता केन्नाच जिवे आसतना जायना. जिवे आसतना भावा भयणीनो जायतें दूख आमकां सफरींग आमकां व्हरचें पडटा. आनी जेजून हे सफरींग कोश्ट आपल्या जिवितान व्हेले कुरीस व्हेले आपल्या जिवितान. आनी देखून आमी मेल्या उपरांत आमकां हो इनाम फावो जाता. आनी देखून आयज आमकां जेजू सगल्यांक उलो करता. ह्या धाकटुल्या कॉवेंतान रावन ह्या भुरग्यान आपल्याचें जिवीत आपणाक भेटयलें. कसलेंय तें जावं दुखाचें जिवीत तिणें भेटयलें. आमकांय उलो करता आमचें दूख कोश्ट आपणाची भेटोवंक. देखून आयज जेजू आमकां म्हणटा बरीं मनशां आपल्या बापाच्या राज्यांत सुर्या वरी पडजळटलीं. भाव भयणीनो बरीं मनशां जीं कोण सगलें बरे भाशेन आसा तीं न्हय. आमच्या जिवितान आमकां म्हणटले जायते फावटी आमी बरीं आसा पूण जायते जाणांक भितरले कोश्ट दूख उमाडे जायते तरेचे आसा. हे घेवन जेन्ना आमी देवाशी येता आमी देवाशी पडजळटले सुर्या भाशेन पडजळटले. ह्या जिवितान आमी पडजळटले. पूण देव उपरांत आमकां आमचें जिवीत दुसऱ्यांकूय दाखयतलो. जशें सेंट आल्फोन्सा हाचे सोबें घडलां ते भशेन आमचेंय जिवीत जातलें. हेंच जिवीत आमकांय फावो जावंक. केन्नाय कोश्टांतल्यान दुखांतल्यान आमी जेजूशी वचून जेजूचें बोळ आमी घेवन आमी सुर्या वरी पडजळोवंक आमकां भाग्यवंत आल्फोन्साचे मजतीन देवाची कृपा ह्या मिसांत मागून घेवया. भेटोवणे वेळार गायन घेवया C8 पेज 31. बापाक माना गोण बायलो जाय काजाची कोरी भक्ती ताका नाका बलिदाना जाय पेल्याची दया प्रीती मोगाल बापा मारून तुगे मोगान गेली ही बेटवनी मोगाल बापा मारून तुगे मोगान गेली ही बेटवनी.
म्हज्या बाबा भणीनो, हे म्हज्यानी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या दवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुज्या बागयोंत आल्फोन्सान आपल्या रोगतान क्रिस्ती भावार्थ्यांक ओमडीक आनी परिशीत साक्षी दिली देखून आमी तुका भेटोवंक हाडल्यान ती देणी तुका मानता तसली जावं. ह्या योजना वरवीं आमची पातकां धुवन वचूं आनी आमच्या काळजाचे अंतरेक आनी मागणी तुजे मुखार पावो. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारांनी सासणाच्या देवा, सोर कड्यांनी सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेष्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक उपजोवन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सभा नव्या बळान सुफोळ करताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय करताय. तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळ्या मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगल्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंच सर्गी तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय. उंच सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगल्या पवित्रपणाची झोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पणची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणी कोराराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेलच्याक तुमचे पसत आनी समेस मनशां पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. भावार्थाचो गूट पोरगोटुया. तुझ्या खुर्सा आनी पुराव जीवन पडा वरवीं तुवें आमकां सोडवली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर.
आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बोरवासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. मिलाग्रिना फेर्नांडीस हे आमचे संपलोले भयणीची काकलूत कर. ह्या संवसाराक अंतरल्या 3 वर्सां तिका भरतात. तशेंच मातायस पिंटो हे आमच्या संपलोल्या भावाक 2 वर्सां भरतात. ह्या संवसाराक अंतरल्यार ताची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागतांव. आयज आपलो वाडदीस समोरमता आमचो वेदी सेवक कॉन्स्तान्सियो, ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल म्हूण मागतांव. आनी हेरूय आमची भाव भयणां जीं कोण आपलो वाडदीस समोरमतात, काजाराचो दीस मनयतात, तांचेरूय देवाचो सुभाम आशिर्वाद आमी मागतांव. अशें आंकवार मारिया देवाची माई सांगाती, तिच्या पोती बागयोन जुजे, बागयोन धर्मदूतां आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजूताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयले मागणी सगळे आमी बरोबर भावार्थान म्हणून बापा लागीं मागुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशी आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी, सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकताव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी. आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सव्य आसो. तुमचे सवे आसो. हांसत्या तोंडान एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटिले, आमकां शांती दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रगत हांव शेवूंक वेता, ती म्हजे सोटी आनी खास साडीन जावंक पणजे काकलुतीन म्हज्या आत्म्यांक तशें कुडीक भलायकी आनी ओकोद दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस प्रसादा वेळार आमी गायन घेवया D40 पेज 69.
Sorgirunto Jesu nilo Amka oslo favor naslo Amto Jesu Jevon zalo Amche admi Mokek Paulo Ye Jesu Wigitoye Od moduka Gevon grauta Ye Jesu Wigitoye Od moduka Gevon grauta Sorgi Jevon Jesu dita Apli kurmas somor pita Beva mendro apun zada Amma molsha kawum dita Ye Jesu Megitoye Od moduka Gevon grauta Ye Jesu Wigitoye Od moduka Gevon grauta Soank, मोचे जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्याक शिवूंक हांव आशेतां ह्या वेळार तुजें बो अमोळीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा तुजे सोशिलो कोडचोरूंक केदीच म्हाका निर्मू नाका आमेन My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament of the altar. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite my soul wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. प्रार्थूया. सर्गींच्या बापा, तुझ्या पुतान आपल्या कोश्टा मरणाच्या उगडासाक उतरां वाडत्या मोगान आमकां घडोवन दवरला तो संस्कार आमी आतांच घेतला. ताचे वरवीं बागेवंत आल्फोन्सा बरोबर सासणाचें जिवीत आमकां मेळो अशें कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्य आसूं तुमचे सवे आसूं आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोडुकार. शेवटाक गायन घेवया U23 पेज 241. Santandoce suffogine Deus ala natutuso somimoso rasamoso